सोगली आम्ही आता तेरसांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सतमंता देवाक सोर पदवेदार बापाक सरकार आनी प्रितमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं समवलो आंकवार मरयता जल्मलो बोस पेला ताका ताणें कोच सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ले मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो सरकार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांचे बेयांनी मेल्ल्याची म्हणसुबी करूंक येतलो सदमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पबी सोबे भक्तांचो अटकार पथकाचें मगसणे कुडीचें जिवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या वासर्गीच्या तुजें नांव पबी जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. नियाळुया आमी संतोसाचे मिस्तेर पयलो गोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरे कबोत दिली देवाचो पूत तिचे कुसवेंत येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गरबेज जाली. आमच्या बापा सारकीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर पिताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर पिताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे पेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवारणकाय आनी कोणातल्या रजांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. No man, Maria.
दुसरो अकबार मरी गुरबेज असताना सान इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताय 3 म्हयने रावली. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज समकायो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. तुमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेत पड दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मेरी कृपेन बोलले सगळेस्पो तुझ्या तायसा उस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तू स्वापुचे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा ओपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेसू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. नमन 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 मारिये, नमन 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 मारिये. तिसरो अकबार मारी बाळका जेजू बेल्या शहरान गोरवाच्या गोट्यान मनजाती मोदें पुरसूत जाली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सगळे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सर्वे स्पोर्ट आसा उस्तऱ्या मोदें तू सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. बागेवन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती को
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गफेन बलले सर्वेस पोत्रतायसा उस्तऱ्या मोदे तुसदो आणि सुदो तुझो पुचेसू बागुंती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेलो. नमन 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 मारी नमन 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 मारी. चवथो आंकवार मरयेन बाळका जेजू वेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी ताका 7 सिंहाच्या हातांत दिलो. तुझ्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताणेंत पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले स्वर्गेस पो तुझ्या पांयां आसा उस्कऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुच्छे येसू. बागेंत मरे देवाचे माये आमा उपें खातीर विणत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. नमन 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 मारी नमन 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 मारी.
पांचवो पोरबेच्या दिसाक सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळक जेजू देव तेंपलांत मेळलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कपेन बोलले सर्वेस पोर सा उस्तऱ्या मोदें तुजो देव आनी सुद्दां तुजो अबू जेजू. बागेन ती मेरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. उमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणातल्या उच्यांतली आनी वर सरगार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. No man, no man, no man, Marie. No man, no man, no man, Marie. नमाराणे गगडचे माये तुज की आमचें जिवीत अमृत आनी बरो मासो आमी पोड्डेची बेची बडकां तुका ओलो मागता. हे दुखाच्या कोणाक स्कार सोडून विधन करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दळ शरात तुजे गगुटीची नदर घाल. तुका माडेल आनी मगाळ दिलो म्हाका मान मरे. हे पेड्डेसा उपरांत तुजो अबू जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्रतायेची राणी जे पासून माग क्रिस्ताचे बासां आमकां बसावचें. प्रार्थया देवा ऐकल्या तुज्या पुतान आपल्या जिविता मन्ना आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ससण्याच्या चुकाचो मुकुट जोडलो. वागेवती आंकवार मरेचे भोव पवित्रतायेचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें ताका ताटावलेले आसा ताची देख येवशी आनी बसायलेले आसा ते ताका मेळ्ळो अशें करूंक मागता. तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं देवा सदार आसूं सदांकाल आमचे ताय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मिसाची सुरवात एक गीत घेऊया. नंबर T47. Sottostaciò la sani, sono buia sopra me, sono morti suono d'ozzo,
sorak lagewa maitzo. Hallelujah, hallelujah, mai pununuya. Hallelujah, hallelujah, mai pununuya. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एको तुमची सगळी आसू. तुमचे सवे आसू. फळ तूं मागण्याचे, आना जोगीच्या एकवटाचे, काळीज तुझे मोगाचे, संवसाराक देणे चोळा मोलाचे. फूल तूं बागेंतले, सगळ्यांचे जिवीत नेटविले, तुज बोरवी उदेलो संवसाराक सूर्य. होय, तूच ती आमची आंकवार मारिया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, 9 दिसांची तयारी करून आयज आमी सोतोसाच्या उमाळ्यांनी बरोवन सायबीण मायच्या जल्माच्या दिसा एकठांय जाल्या. तिच्या जल्मान न्हयच आना आनी जोगीक खोशी मेळ्ळी, पूण तिच्या तारुणीक मिसावांच्या सोहोबागेलीपणांतल्यान जेजू वरवीं आख्ख्या संवसाराक तिणें खुशालकाय हाडली. आपल्या जिवितांतल्या आंकवार मारयेन देवाची खोशी आपली खोशी म्हूण मानून घेवन ताचें उतर पाडून आपल्या जिवितांत तोखता तसली फळां दिवंक ती वावुरली. आयज तिचो जल्म दीस पाळटना असलें जिवीत जियेवून आमी आमच्या जिवितांत तोखता तसली फळां दिवंक ह्या मिसा बेटीन मागुया. तशेंच आयज आमच्या सगळ्या आवयां पासतूय मागतना तांचे दोर एकल्याचेर देवाचो आशिर्वाद आनी देणी मागुया आनी आपले कुरपेन आनी बरी भलायकेन तांकां बोर म्हूण सायबीणबाईची मोजत तांचे पासत मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आज आमी केरीत भाशेन सायबीण मांयच्या जल्माचो दीस आमी पाळटा. जल्माचो दीस आमकां जण एकल्याक खुशालकायेचो दीस. आमी ह्या दिसाक खुशाल जाता आनी जेन्ना आमी आमचे आवयचो जल्माचो दीस आमी पाळटा तेन्ना आमची अदीक खुशालकाय वाडटा. आमी 9 दीस देखून तिच्या शेगुणाचेर आमी नियाळ केला आनी आज तिच्या परबे दिसाक तिका आनीक पावट आमी उलो मारता. आमकां सगळ्यांक राख आनी सांबाळ आनी वायट पिडेंतली आमकां जण एकल्याक मेकळे करून म्हूण आमी मागता. आज ही पिडा आख्या संवसाराक विस्तारल्या तेन्ना हे सायबीण माय आमकां राखता, आमच्या गांवांत राखता. आमकां जण एकल्याक राख आनी सांबाळ म्हूण आयच्या दिसाक केरीत भाशेन तिचे लागीं आमी मागुया. आनी आमी सगळीं पातकी देवाक म्हणटा तसली भेट जावंक आमच्या पातकाची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागुया. सायबीण मायन सदांच आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची वाट दुसऱ्यांक दाखयली. आपल्या उतराक कोन्यांनी एक कोरी आवय जावन ती वावुरली. एक आवय कशी आपल्या पुताक कितें वायट वो कितें बरें तें ती जाणा आसली आनी आपल्या पुताक ताच्या दर एका पावलांनी आपलो सांगात तिणें बसयलो. जेजूय आपले आवयक फावो तो मान दिवंक सदांच वावुरलो. पूण मोगाळ जेजू आयच्या काळांत जायते पावट आमच्यो आवयो देवाची वाट भुरग्यांक दाखोवंक घडये चुकल्या. तांकां आपल्या जिवितांतल्यान बरी देख जावंक ती फाटीं उरल्या.
भुरगीं आपल्या आवय बापायक फावो तो मान दिवंक चुकल्या आनी अशे तरेन आमच्या जिवितांत फावो ती फळां दिवंक आमी चुकल्यात. आमकां बोगोस जेजू. Sorgiani Shanti Rajaista Samsari Sorvespora Deva Sorgi Charaya Sorputveda Deva Deva Baba Ami Duka Namaskar Kota Ami Duka Dinvasta Tuja Tur Vojvova Paso Ami Duka Vakanta Mojma Deva Sorgiani Shanti Rajaista Samsari Sumya Jesu Krista Bapa Chaitya Spruta Sumya Deva Deva Shishiri Tu Sarache Vakata Aushikatu Kakruto Tu Bapa Chausya Boslai Auche Magni Ai Gorge Mojma Deva O Sorgiani Shanti Rajaista Samsari Ida Kovidat Myasagati Deva Bapa Chiboi Jesu Krista Eklos tu Bovi Eklos tu Ishmur Eklos tu Pormeshur Mojma Deva O Sorgiani Shanti Rajaista Samsari Pratuya Sorginच्या बापा आमच्या सुरुंडरा मुनच्या स्वयं दिवचे खातीर ओगोणी जाणवायेन आनी मोगान बाक्यो तांकवार मनेक तुवें चोरमा काडली ओ तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरमता तुवें वेचून काडल्या जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूं आनी तिची देख आनी मजत घेवन बावळटान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचून तुजी कृपा भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुमयाचे वरवीं जो करो देवचे सोबेनी पवित्र आत्मेच्या संगता चेतन राजवळ चलयता सासणाच्या सासणा मेकियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. पूण तूं बेतलेमा एफ्राता
जुदाच्या काळामध्ये तूं बोल्लां. तरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो अरोम न्हय आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या काळाचो. ते पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पुर्यान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भाव भयणांचो एक उरलेलो जमो इस्रायलाच्या पुतां दोवांच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिडांत चलयतलो. आनी ती भिरांती विणे रावतली, कित्याक तेन्ना तावन तांची पदवी प्रितमेच्या शिमाचे पर्यंत पावतली आनी तो शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Sorbespora sove, ananda morgata. Sorbespora sove, ananda morgata. Auzaler sorbespora, tuja doyal mogaci. तुझ्या दारार हांव सुटलो म्हणून आनंद बोरिसा मोची काळी. Sorbespora sove, हांव आनंदान मुरगोटा. सोर्बेस्पोरान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायोन गायता. बोवोट्या सोर्बेस्पोराच्या नांवाक स्तोत्रां सोद गितां गायता. Sorbespora sove, उद्गार. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora. Sui sorbespora, sui. Gesù tu sono cordato, crucia papazzo, soldano. Gesù tu sorbes, salvario, ami tu shloka. Sui sorbespora, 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 sui. Sorbespor तुमचे सोवे आसूं, तुझे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशी गोरबेस्त जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक
तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुसे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियों नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने आखानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमचे पवित्र सभेंत आमी जायत्यो फेस्तां परबो करता, जावं ते सांतांची, आंकवार मारेची, जेजूची. आनी भोव करून आमी सांतां भक्तांची परबो आमी करता तेन्ना आमी तांची परब तांच्या मरणाच्या दिसा करता, कित्याक आख्खें जिवीत भर तांणी जो वावर केला तो आमी ओळखून आनी तांकां मान दिवन हो दीस आमी पाळटा. पूण हाका 3 एक्सेप्शनां आसात. तांचे 3 एक्सेप्शनांचे आमी जल्म दिसूय पाळटा. आनी खंयच्यो काय त्यो परबो? ती परब म्हळ्यार जेजूच्या जल्माची क्रिसमस, जुआंव बातिस्ताचो जल्म 24 जून आनी आंकवार मारेचो जल्म दीस जो आयज आमी पाळटा, सप्टेंबराची 8 तारीख. आनी तांचो जल्म दीस कित्याक काय? तांचो जल्म दीस आमी पाळटा कित्याक तांच्या जल्मांत तावनूच ह्या सोडवणीच्या वावरांत तांणी भाग घेतलो म्हूण जेजू सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज हो सोबीत विशय आमी काडला हे परबे समयार आंकवार मारये भाशेन तोखता तसलीं फळां आमच्या जिवितांत दिवया. ह्या विशयाचेर म्हजो नियाळ करतना आयज हांव मनांत दवरतां, आमच्या स्वर्गीच्या आवयच्या दिसा बरोबर आमी आयज संवसारी आवयचो उगडास करता. ऑल आर मदर्स, जी आमकां सायबीण मायचो उपकार हे आमच्या संवसारी जिवितांत आसात. दर एका कुटुंबाक आमच्या आवयचें देणें. आमकां 2 आवय आसात, एक स्वर्गीची आवय आनी एक संवसारी आवय. आनी जेन्ना हे दोनूय मनांत दवरून हांव म्हजो नियाळ करतालो तेन्ना म्हाका मादर ट्रेजाच्या जिवितांतले एक घडणेंतलो उगडास आयलो. मादर ट्रेजा म्हणटा, एकदां आपूण सांजे वेळार पासयेक गेल्ली तेन्ना तिका एक सुपुल्लो भुरगो मेळ्ळो. बारीकसो भुरगो जो पिडेंत कसो दिसतालो, एकसुरो आसलो. तिणें चिंतलें ह्या भुरग्या कडेन सांडून दिलो आसतलो आनी ती त्या सुपुल्ल्या भुरग्याक घेता आनी आपल्या घरांत हाडटा, ताका न्हावयता, ताका बरें न्हेसप दिता, ताका खावंक दिता. पूण म्हाका दिसता न्हू, दीस दारेर पडटा म्हणल्यार हो भुरगो त्या घरांतलो धांवून वेता आनी ती ताका सोदतात पूण ताका तो मेळना. दुसऱ्या दिसाकूय हो सुपुल्लो भुरगो आनीक कोणा मेळटा आनी ते हाडून परतून मादर ट्रेजाच्या घरांत ताका दितात. परतून ताका सगळें दितात ती. पूण दीस दारेर पडटा म्हणल्यार तो परतून नाच जाता घरांतलो. आनी दुसरे फावटी घडलें तेन्ना मादर ट्रेजान खंय आपणाच्या सिस्टरींक सांगलें, सिस्टर्स ताचेर मातशी तुमची नदर दवरल्यार बरी, तो खंय वेता तो मातसो पळयात. आनी अशें खंय तिसऱ्या दिसाकूय सेम जालें. आनी जेन्ना तिसऱ्या दिसा तो घरा वेतालो, हो खंय वेतालो धांवोन, तेन्ना सिस्टऱ्यो खंय ताचे फाटी फाटी गेल्यो आनी ताका पळयलो खंय वेता तो. आनी वेता वेता खंय ताका ताणें धरलो आनी ताका विचारलें, आरे बाबा तूं खंय वेता? आमी तुका सगलें दिता हांगासर आनी तूं खंय वेता? आनी तो म्हणूंक लागलो खंय,
सिस्टर हांव म्हज्या घरा वेता घरा चल तर आमकां तुजें घर दाखय खंय आसा तें ताका सिस्टरीन खंय म्हणलें आनी खंय तो सिस्टरीन घेवन गेलो आनी एका जाग्यार पावतच खंय ताणें म्हणलें सिस्टर हें पळय म्हजें घर पूण सिस्टर खंय हें ताचें आयकून थोटाकल्यो कित्याक थंयसर घरूच आसना न्हय म्हूण एक झोपडी आसना पूण थिंगा एक उबें आसतलें एक व्हड ओडाचें झाड आनी ह्या ओडा मुळे खंय एक वस्तुरी जी दुवेंत कशी आसतली सगळीच मेड्या न्हेसोन कशी आसतली आनी खंय एक धाकटुशी चूल करून ताचेर एक मातयेचें आयदन धरून थोडेशे जळो घालून खंय कितें तरी रांदताली आनी तेन्ना सिस्टरीन खंय ताका विचारलें आरे बाबा तुजें घर खंय आसा आनी ताणें म्हणलें सिस्टर हेंच म्हजें घर कित्याक तूं जाणा ती वस्तुरी कोण ती तो म्हणूंक लागलो ती वस्तुरी म्हजी आवय आनी जंय म्हजी आवय आसा तेंच म्हजें घर ताचीं उतरां हीं जंय म्हजी आवय आसा तेंच म्हजें घर पळय मोगाच्या इश्टानो आमची आवय जावन आसा आमचें सगळें आमची आवय आमचें घर आमचें इश्ट आमची सगळें तें आमकां जंय आमकां आवय आसा थंय सगळेंच आसा अशें आमी म्हणल्यार जाता तें मागीर घर कसलें आसूं गरीबसाण आसूं गोडे आमचे लागीं वस्तू ना जाय पूण आवय आसा जाल्यार सगळी गिरेस्तकाय आमचेशी आसा अशें म्हणल्यार जाता आनी असलेंच आमचें सर्गीच्या मायेचें जिवीत तिका जेजूचो मोग आनी जेजू पासत तिणें आपलें जिवीत आख्खें करचिलें कसली ती जावं पूण जेजूची आवय ती जेजूच्या ह्या वावरांत ती मिसळ जाली आनी जेजूक एक आवयची जी जबाबदारी आसतली जेजू विशीं ती सगळी तिणें बरे भाशेन पाडली म्हज्या इश्टानो आयज हांव चिंततालो म्हजें प्रवचन कित्याचेर करूं काय म्हणून सिन्स इट इज मदर मॅरीज बर्थडे हांवें चिंतलें वाय नॉट द वेरी नेम ऑफ मॅरी MARY मॅरी हाचेर म्हजो नियाळ करतलो म्हूण हांवें चिंतलें आनी नियाळ करतना अशीं म्हाका उतरां आयलीं जे सायबीण मायच्या जिविताक हांवें रिलेट केली पयले सुवातेर एम म्हणायता द मदरहूड ऑफ मॅरी मदरहूड आवयपण आनी एक आवय कशी तिणें आपली जबाबदारी आपलो जो सगळो वावर आसलो तिणें बेस बरे भाशेन पाडलो मोगाच्या इश्टानो आवयपण म्हणल्यार फकाण न्हय एक आवयपण म्हणल्यार एक अवघडायची वाट आनी आंकवार मारयेन आपलें आवयपण विस्वाशीपणी सोंसणीकायेन कश्टांक फुडो करून आपल्याकूच उणें करून आपलो वावर आवयपणाचो केलो मदरहूड इज अ गिफ्ट the greatest occasion in a woman's life but it is full of crosses but the crosses which are borne very patiently very compassionately and सगळें आपणें विसरून आपल्या कुटुंबाक खुशाल दवरूंक भोव करून आपल्या भुरग्यांक खुशाल दवरूंक एक आवय वावुरता आपल्याकूच फाटीं दवरून आपल्याकूच विसरून सगळीं दुखां आपुणूच घेवन ओपेडून ती आपल्या कुटुंबाक खुशाल दवरूंक वावुरता मोगाच्या इश्टानो आयज आमच्योय आवयो आमी जाणा आपल्याकूच विसरून आमकां कितली व्हडतें ती सेवा दितात आपलो मोग आपल्या कुटुंबा सगळें दाखयतात पूण मोगाच्या इश्टानो जायते फावटी आमी भुरगीं केन्ना आवयच्या मोगाचेर बेमान जाता जायते फावटी आमकां दिसता आमी मातसो पिरायेन वाडली म्हणटच आमची पेरंट्स उबो करून आमची आवय आउटडेटेड कशी दिसता ओल्ड फॅशन कशी दिसता थोड्यांक घोडे दिसतात आमची आवय एक सर्वेलन्स ड्रोन कसो सगळ्या वेळार आमकां पळोवंक भोंवता आनी थोडीं जाणां इतलें म्हणूंक पावतात की आमकां पसून तुवें व्हडलें कितें केलें तुजो कायदो आसलो तुवें पाळ्ळो इतलीं दारूण पासून आमचीं उतरां जातात आमच्या आवयक पूण मोगाच्या इश्टा वो म्हज्या इश्टिणी उगडास दवर घोडे तुजी आवय आउटडेटेड जायत
ओल्ड फॅशन जायत, बट तिचो मोग केन्नाच आउटडेटेड न्हू. सदांच तिचो मोग हांव म्हणटलो अप टू डेट. आनी तिच्या मोगाक पासत आनी आपल्या कुटुंबाच्या मोगाक पासत ती कितेंय करूंक तयार. आवयांनो, असोच तुमचो वावर बरे भाशेन सांबाळात. अदीक करून तुमच्या कुटुंबा पासत आनी भुरग्यां पासत तुमचें आवयपण जियेयात. केन्ना केन्ना घोडे तुमकां तुमचेंच विसरोंक पडत, तुमकांच घोडे फाटीं दवरूंक पडत, पूण असोच तुमचो मोग तुमच्या कुटुंबा सोबें दाखयत रावात. दुसरे सुवातेर एक कुणायता अकंपनिमेंट सांगात दिवप. आनी मारेचें जिवीत पळयलें जाल्यार आपल्या पुताक तिणें जल्माक तावन तो मरो पर्यंत सांगात दिलो. ताची वाड जाताना आपल्या सांगाताचो आदार ताका दिलो. ताच्या सुखांत तशें दुखांत, ताच्या कोश्टांनी, ताच्या कुर्सामुळी रावन पासून त्या जेजू त्या कुर्सार किडायल्लो आसतना पासून ती कुर्सामुळी रावन आपल्या पुताक सांगात दिताली. तिचो सांगात जेजू गोठायेचो जालो. आयज आमच्योय आवयो जायतो आपल्या भुरग्यांक जल्माक ती वाडो पर्यंत आनी जे जिवीतभर आपलो सांगात बसयता. ताचो आदार आपल्या भुरग्यांक गरजेचो. आनी आवयांनो, तुमकां उगडास करता आनी तशेंच बापायाकूय आमच्या भुरग्यांक सांगाताची गरज आसता. केन्ना केन्ना ती जिविताची वाट सांगतात. जायते फावटी डिसिजन मेकींग आसता भुरग्यांक. तें डिसिजन मेकींग करूंक तांचेशी एकदां घडना. तांकां आदाराची, तांकां आयकोपाची, तांकां सांगाताची गरज आसता. जायते फावटी तांची वाड जाता तेन्ना मे बी फिजिकली, मे बी मेंटली तांकां तुमच्या सजेशन्स, एडवायसाची गरज आसता, तुमच्या सांगाताची गरज आसता. घोडे केन्ना केन्ना ती रिलेशनशिप्सान घुस्पलोली आसतात. तांची सॅक्शुअलिटी घोडे पिरायेन वाडटा तेन्ना तांकां गरज आसता. जायते फावटी ती वायट विसांक सांपळोन घोडे दुसरे वायट कंपनीक सांपळोन घोडे दुसऱ्या वाटांनी वयतात. ह्या वेळार तुमचो सांगात तांकां जाय. जेन्ना ती चुकतात, भुरगीं जेन्ना चुकतात, तांकां तुमचो आदार दियात, तांकां करेक्ट करात. जेन्ना ती बरें करतात तांकां एप्रिशिएट करात. आनी जेन्ना ती सांडटात तांकां बऱ्या मार्गार हाडूंक वावर करात. हांगासर हांव म्हणटलो बापायाकूय आवय आसा म्हणल्यार जायना. जायते फावटी बापूय आपलो वावर कोत्तात, हांव म्हणिना, पूण जायते बापूय जिंकतात. घरांत आवय आसा, आवय आसा म्हणटो सगलो भुरग्यांचो वावर, कुटुंबाचो वावर फकत आवयचो. भुरगें जालें, आतां ताका शिकोवपाचें, ताका दोतोनीक धाडपाचें, ताचें दोतोराचें वचपाचें, ताका देख शिकोवपाची, सगलो वावर आवयचो म्हणटात. आनी बापायचें काम कितें तर? फकत पयशे हाडून दिवपाचे घरांत? ना. हो वावर दोगांयनी मेळून करपाचो वावर, कुटुंबाचो वावर, सगल्यांचो वावर. दर एकल्या वांगड्यान वावरूंक जाय. आपलो कुटुंब बरे भाशेन आपल्या भुरग्यांक सांगात दिवन वाडोवपाचो वावर. तिसरे सुवातेर आर गुणायता रिलेशनशीप वीथ गॉड. मारीचें जिवीत पळयलें जाल्यार आपल्या जिवितांत सदांच ती देवाच्या संबंधान जियेली. आख्खें आपलें जिवीत देवाचे खुशे प्रमाणे तिणें मांडलें. आपल्या मागण्यांत ती विस्वाशी आसली. आनी भोव करून जेजू देव जावनूय ताका बऱ्या तत्वांनी वाडोवंक, देवाच्या संबंधान वाडोवंक ती जियेली. जेन्ना दुसऱ्या पासत ती वावुरताली, ज्या काना गांवांत आमी पळोवंक जाता, तेन्ना ती दुसऱ्या लोकांक पासून जेजूशी हाडटाली. कित्याक ती जाणा आसली जेजू आपलो पूत देव म्हूण. आनी आपले पोरचेकूय ती तांचे लागीं घेवन येतात. तो सांगता तें करात अशें तिचो तांकां कमांड, तिचो तांकां सजेशन. तो सांगता तें करात. ती आमचे पासत विनंती करता म्हणल्यार जाता. घरांतली आवय, आमची संवसारी आवय, आमची आवय जावन आसा, आमकां पयलो देवाच्या संबंधान आदार दिवपी एक नमुनो. ल्हानपणी तावन आपल्या ओंटयेन बसून आमकां देवाची खबर सांगतली ही आमची आवय. आमकां दोतोन शिकयतली आमची आवय. देवाचें नांव घेवंक बडे आमचे पयले मागणे आमचे बाबा आमी तांकां शिकयता. आमच्या सकुल्ल्या भुरग्यांक ह्या आवयच्या ओंटयेन बसून भुरगीं शिकतात.
देवाच्या संबंधान वाडूंक तुमी आदार दितात. बट अनफॉर्च्युनेटली म्हज्या इश्टांनो जायते फावटी आतांच्या मना प्रमाणे अशें घडटा. अमके पिरायेर पावलो भुरगो, ताका इस्कॉलाक घातलो, जायतीं आवय बापूय चिंततात आतां वावर टिचरांचो, कॅटिकिस्टांचो, याज्ञिकांचो तांकां बरें जिवीत जिवंक शिकूंक आमचें काम जालें. ना मोगाच्या इश्टांनो, हो वावर जावन आसा चालूच वावर तो सदांच आमी करूंक जावो. आमच्या भुरग्यांक देवाच्या संबंधान वाडोवपाचो, बरें जिवीत शिकोवपाचो. आयज घोडे आमी देवाचें गरजेचें आसा तें तांकां दिवंक विसरता. आयज भुरग्यांच्या हातांत जल्मतांच घोडे आमी मोबायल दिता, लॅपटॉप दिता, टीव्हीचो रिमोट दिता. जायते एंटरटेनमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज, जायती पार्टी करपाचें मन, जायत्यो गेम्स, सगळें बरें आसा इश्टानो, दिवपाक जाय. पूण हातूंत देवाक दिवंक विसरो नाकात. देवाचो मोग, देवाच्या संबंधान वाडोवंक शिकोवंक भुरग्यांक चुकय नाकात. हें गरजेचें. आनी निमणे सुवातेर वाय कोणाक गुणायता द कंप्लीट येस ऑफ मॅरी. येस, YES. जेन्ना मारयेन आपले ह्या वावराक देवाक संपूर्ण ओय म्हणलें, देवाच्या सोडवणेच्या वावराक तिणें ओय म्हणलें, तेन्ना ह्या सोडवणेच्या वावरांत तिणें आपलेंच सहभागिलीपण दिलें. आनी जेन्ना तें ओय म्हणलें, इक्वली तें जायत्या वस्तूंक ना म्हणलें. मारयेन एक सादी वस्तरी कशी, एक बरें दिसपी चेडूं कशें आपलें जिवीत बरे भाशेन जिवंक जातालें. एक कडेन लग्न जावन कम्फर्टेबल जिवीत जिवंक जातालें, पूण ती कम्फर्टाक ना म्हणटा. आपली स्वप्नां गोडे आसतलीं, आपले एम्बिशन्स गोडे आसतले, एक वस्तरी कशी, एक चेडूं कशें. पूण जेजूच्या वावराक लागून आपल्या ड्रिम्सांक, एम्बिशनांक ती विसरता. आपलें हॅपी जिवीत गोडे ती विसरता आनी गोश्टांचें खुर्साचें जिविताक वेंग मारता. मोगाच्या इश्टानो, आनी भोव करून आमच्या आवयांनो, तुमी जायते सॅक्रिफायस तुमच्या भुरग्यां पासत करता. जेन्ना तुमी आवयपण विचून काडलें, तेन्ना तुमी आवयपणाक ओय म्हणलें, तेन्ना जायत्या वस्तूंक तुमी नाही म्हणलें. गोडे तुमचे ड्रिम्स, तुमचे एम्बिशन्स, तुमचे कॅरियर्स, तुमची फॅशन, जायतें तुमकां गोडे सॅक्रिफायस करूंक पडलां आसतलें. पूण हातूंत ताच्या वयर आमकां जो संतोश आसा आवयपणाचो, तो आमकां जिवितांत चलयता. आनी भोव करून एका आवय हेंच सॅक्रिफिसाचें मन आनी जेजूच्या वावराक वय म्हणपाचें मन आमच्या भुरग्यां मदीं घालात. हो आवयचो एक कायदो जावन आसा भुरग्याच्या मनांत, इल्लेंशें सॅक्रिफायसाचें मन आनी देवाच्या वावराक सदांच वय म्हणपाचें मन भुरग्यांच्या मनांत आनी काळजांत रिगोयात. मॅरी, M, मदरहूड, A, अकॉम्पनिमेंट व सांगात दिवप, R, रिलेशनशीप, Y, येस, मॅरी. आनी हें मारयेचें जिवीत, आमचें जिवीत आयच्या दिसा आमकां मेळोशी कर म्हूण आनी आमच्या जिवितांत मारयेचीं तत्वां आनी हीं फळां ओदीक आनी ओदीक तोखता तसलीं उत्पन्न जावन त्या मिसा बिडेंत आमकां करपा आनी बोळ मागुया. सतमंता देवाक, सोरपुबीदार बापा, स्वर्गांत पृथ्वीच्या रुसराक आनी जेजू क्रिस्ताक तेच्या एकदाच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरमीर समरलो, आंकवार मरीतान चलवलो, पोंच पिलाच्या काल ताणें कोसले, ताका कुसार चुडलो, तो मेलो आनी ताका तिकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेरेन जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपुबीदार देव प्रार्थना बसला, थंय तान जिवेन मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, बावताचो एकदार, आत्म्याचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सत्याचें जीवीत. आमेन. आमी देवाचें उतर आयकलां आनी मारी वयर आमी आयच्या दिसाक नियाळ केला. तर मारये भाशेन आमचें जिवीत आमी करूंक जशे भाशेन ती जियेली, बरी फळां तिणें आमकां दिलीं, हेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमच्या बऱ्या कोन्या उद्देशी आमी बरी फळां दिवंक आमची गरजो, आमची मागणी सर्गीच्या बापा मुखार आमी उबारुया.
पोवीस सभेच्या फुडाऱ्यां पासोक मागुया. आमचे पोवीस सभेच्या फुडाऱ्यांनी मारेचे देखी वरवीं आपल्या तशेंच आपले पोरजेच्या जिवितांत तोखता तसली आत्मीक फळां उत्पन्न करूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. आमच्या दर एका आवयांनी मारीच्या जिविताची देख घेवन आपल्या कुटुंबीक जिवितांत देवाचो मोग शिपडावंक तांकां बापाची स्फूर्ती मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी आपली आवय बापायक फावो तो मान दिवंक तांणी शिकयलेल्या बऱ्या मार्गान चलूंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी सायबीण मायेची मजूर मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. आमच्या केळशीच्या तशेंच सगोट लोकांनी आपले जिवीत सायबीण मायेच्या पावलांनी मानून हाडूंक आनी आमच्या जिवितांत सासणाच्या जिविताक तोखता तसली फळां दिवंक आमकां दर एकल्याक सायबीण मायेचे विनवणेन बापाची कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी आयकून घे. स्वर्गीचे बापा, आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यात. आमी सदांच आमचे सर्गीचे आवयची देख आमी घेवंक आनी ती कशे भाशेन चल्ली तेच भाशेन आमी चलूंक आमकां तुजो आदार दी. हे मागणे कोतां तेच क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. आमेन. दाना थोयरे वेळार गीत घेवया. नंबर C35. Tushne avosalo, ridume akanilo, Ushacha vaurakelo, riduika tukahudo, wakani tukabapa, Diamka Chivaudo, Wakani Tukabaka, Diamka Chivaudo, Wakani Tukabaka, Diamka Chivaudo, Wakani tukabako, diamka chivaudo. म्हज्या भाव भयणो, म्हजे आनी तुमचे मुरीदान सोर पदवीदार देव बापाक म्हणटात असलें जाण म्हाकात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी ते पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस पोवन मानून घेवं. Pomogal Baba, Voda Mogana Kwaricha Kusvia, Amche Muncha Soim Getlia Tuchapata, Aplia Wicha Kwarponi Badukna, Punte Povit Kele, Tos Zopu Chesu, Amka Patka Chasu, Vodantli Varu, Disandi Sodik Povit Kuru, Alia Vedarami Kotate, आमचे जिणेचे समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो. या आमी मागतात
तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी ससणीच्या देवा सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या पैताचो आयच्या दिसाक जल्मल्ले निती आंकवार मरेक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती पुरगुट्टा आपल्या आंकवारपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेचे कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकणटात तांचे संगती आमचे ताडे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा ख्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोसमोरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्कियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मुंचे बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartacho good, porgotoya. Sumya Jesu ami holokata, arieka sikne bieta. Ilikne flaute, to voi Jesu, ami tuše moram
बापाच्या मनाचो आनी प्रवचनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सोतिल्ल्या आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन सुसे बागेवन दरून दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोदोदानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूचे शीस आमी चोड एकलो बातिजमा उदेशी आनी ह्या जेजू लागीं आमचे गोरजो आमचे प्रोस्ट आमी ह्या जेजू सरची वेता. ताणें आमकां एक आवय दिल्या जे आवयचे सरशी आमी आमचे गोरजो आमचे प्रोस्ट आमी व्हरता. तर आज आमी तिची परब करता आसतना आमचे गोरजो तिचे लागीं भागोय म्हूण मागुया आनी आमकां बरे भाशेन सांबाळ म्हूण तिचे कडेन विनंती करून जेजून शिकयलें मागणें ह्या वेळार आमी गावुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरोवचें नोत रेखता. तर आमकां जुदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सुराकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण चे पवित्रच्या बाळचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. चडशे येता राजवड चलयताय सस्याच्या ससनांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडत रगत आमी शोक घेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास तरेन वचोन तुमचे गतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायके नोकर मेळूं. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपिल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर दिवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
श्रोतांना गीत घेऊया नंबर W2. Monanci con gori, stati, sogni ceras corestaci, Così monanci con gori, stati, sogni ceras corestaci, Canzanci con dolori, spaghe, Predvece das corestaci, Canzanci con dolori, spaghe, Predvece nas corestaci, Così monanci con gori, corestati, Soghi ceras corestaci, Così monanci con gori, Soghi ceras corestaci, ओतमीक कोमयाचो आग मोशे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन. प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आयच्या दिसाक चल व्हडली बायकुंठाक वार मारया आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाचे सोडणीचे फांते म्हूण आमी वळखता देखून दिनवासी आनी सदोस बरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सेवान आयिल्ल्या तिच्या पुता हुंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक वत्रिकून सोदून भावार्थान ताका आपलो सरोंडार म्हूण मानून घेवं आनी ताचे एकवटान सदांकाल जिवन समेज मनशांक फाव करून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आज आमी परब समोर म्हणल्यार सायबिणीमांच्या जल्माची परब आनी ह्या परबे दिसाक सगळ्या आमच्या पिरगोजकारांक आमी वीश करता आनीक तांकां बरें आवडयता हो आयच्या दिसाक हो नियाळ आवयचेर केला म्हणटच आवय पासत आमी मागता ही व्हडली जबाबदारी देवान दर एके आवयक दिल्या आनी ही जबाबदारी आवयन बरे भाशेन पाडूंक तांचेय पासत सगळ्या आवय पासत आयच्या दिसाक आमी मागला म्हणटच ही परब सगळ्यांक जावं दी सायबिणीमांच्या आशिर्वादाची परब तिणें आमच्या गांवांत आजून पासून तितली पिडा आमच्या गांवांत येवंक ना जायत्या गांवांनी ही पिडा येवन मेल्यात जायते जाण हॉस्पिटलांत गेल्यात पूण आमच्या गांवांत
तिणें आमकां बरे भाशेन राखल्यात हेच भाशेन सदांच हे सायबीण माईक आमकां जण एकल्याक राखूंक आनी आमकां बरे भाशेन सांबाळूंक आमची प्रार्थना आमी सदांच दर दिसा करता रोज आनीक फावट तुमकां सगळ्यांक हॅपी फीस्ट म्हणटा आनी सायबीण माईच्या जल्माचे परबेक तुमकां सगळीं आमी बरें आवडयता आनी तुमकां परबी दिता आतां आमी निमाणो आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद पडूंक आमेन वचून यात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बळकार शेवटा गीत घेऊया नंबर T37. Maria